उत्तराखिलं तस्मात् तदप्रदानेन सकलासुतमताः सर्वसाहित्य माहिती करून घे त्यातून गावाच्या जनतेची समस्या असतात प्रयत्न करतात यश मिळवून जनतेचा कल्याण करून घे. 16च्या 34 इन्स्टॉलमेंट आमकां एका अजून दिवन आमी सीएमाक एप्लिकेशन दिलें. आमच्या स्थानिक आमदाराक एप्लाय केलें. आमकां कोणीच लागीं धरूंक ना. फक्त आमकां चेअरमन आमचो तेणी आमकां आपण आमची समस्या ऐकली. पण आमकां कोणीच ऐकलो. आता आमी आनी दुसरी गोष्ट म्हणजे आता थोडे आमचे कंडक्टर ड्रायव्हर मेकॅनिक सगळे एक्सपर्ट जाता, थोडे अतुरणार आहोत. अशी परिस्थिती आहे की आता आमकां पेन्शन सुद्दां कमी प्रमाणात येता. तरी आता आमी आमचे माननीय सदस्य साहेबांका विनंती करता की हे फुडले आमची पेन्शन हाती घेवन फुडें आमकां काहीतरी मेळोवन दिवपाचें. कशें तरी हाडटलो. आयज जे मानशां आहात खंयचेच मानशे सारके ना. थंय दारा सारकी नासतात काय नासता अशें पांय शेतांनी वता शेत पिड्ड्यात आनी सगळ्या शेतांनी मॅक्रो जाल्यात. म्हणून एक कीड म्हणून येयल्या ते कीड मानस आहा ती मानस पर्यंत एक उद्घाटन केल्लें नाल्याचें 22 केल्लें. ते हालीं 25 एप्रिलाक ह्या 25 एप्रिलाक काबार केले. आनी तें कशें केलें ते थंयच हाडलें. आनी तो म्हाका इंजिनियर सगळें जालें काम सगळें जालें काम उरूंक ना. अरे फुडलें कोण करता तुमी उद्घाटन खंयचेर करता एके सगळ्यांत चड गोंय गोंयकार कोण धोक्यान आहा तें पेडण्यान आसा तें सिद्ध जाता. हें सगळ्यांत तुमचें आयकूनच आज सिद्ध जाता. पेडण्यान गोंयकार उरतलो काय ना आनी उरतलो जाल्यार ताका स्थान आसतलें काय कितें हो प्रश्न सिरियस इशू. आतां त्या लोकांक त्रास जाता नाजाल्यार MDRचो इशू, CRZचो इशू, टेनन्सीचो इशू जंय टेनन्ट्स क्लियर जावंक ना. हे तिनूय इशू सोल्युशन आहा. पूण सरकाराचो ताजेर स्टँड कितें आसा हो विचारचो पडटा. म्हाका दिसता ते भशेन MDRच्या इशूचेर आमी मॅप करूंक जाय. आमकां जे लोकांक स्थानीक मनशांक फायदो करून दिवंक जाय ते खंय आसात म्हळ्यार 25 मिटराचे 15 मिटराचेर हाडले जाल्यार कितले साल्वार जातले आनी कितले जावचे ना. ही फिगर आमचे कडेन क्लियर आसपाक जाय. ताचे खातीर हे मॅप करपाची गरज आसा. हांव सरकाराक म्हणटलो मॅप करा. सरकार कितले भशेन ते कितले सिन्सियरिटीन ते काम करतले हाजेर प्रश्न सगळ्यांक आसतलो. म्हणजे आमी आमचे सायडींतल्यान मॅप करचें पडटलें. आनी ते जे कोण फुडें जाल्यार गोंयकारपण हांगा कितें दिवंक सोदतात ताणें हाजे खातीर फुडाकार घेवचो पडटलो. आमचो पक्षूय हें करपाक तयार आहा. मॅपींग करून जाल्यार टॅक्निकल सोल्युशन ह्या इशूचेर आसतलें. कोणीच कोर्टान सांगलें म्हूण घेवपाची गरज ना. लोकांक घेवप ना. कोर्टान सांगलें म्हणटकर कोर्टान सांगिल्ली वस्त हाजे पयलीं सिद्धार्थ गोवा हॉटेल हें सांबाळ करपाक लोकांक सरकारान ऑर्डिनन्स काडिल्ले आनी ते ऑर्डिनन्साक सगळे पक्षांनी आदार केलो. आनी ऑर्डिनन्स मूव करपी लोक सुद्दां आज BJP ना. जाल्यार कशें ऑर्डिनन्स ते मूव करप ते म्हणून तांकां गायडन्स दिवपाक शकतात. आनी सर्वसामान्य पेडणेकाराक जर सांबाळ करूंक जाय जाल्यार असली ऑर्डिनन्सां हाडपाक जाय. पूण ती हाडचे पयलीं आमी आमचो डेटा आमचे कडेन क्लियर आसूंक जाय. तो म्हणटा तो मॅपींग करूंक जाय. दुसरें म्हणल्यार CRZचेर हांवें म्हणलें ते भशेन होम स्टे म्हणून ताका कॅटेगरायज करप आनी स्थानीक मनशाक ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्टाचें डेफिनेशन वाडोवन घेवप हें आमी CRZान हाडचें पडटलें. हाजे खातीर रेजोल्युशन मूव करचें पडलें हे विधानसभेन जाल्यार हांव तातूंत फुडाकार करतलों. आनी जाता तितलो कन्सेन्सस दुसऱ्या पक्षां कडल्यान तयार करपाक हांव एफर्ट करतलों. टेनन्ट्स जे आहा जे मनीस उजून टेनन्ट्स म्हणून नांव दिता अशें म्हाका दिसता 40% लोक पेडणेकार हांकां तांचे जमनीचो मालकी हक्क ना. आमकां जर आमी न्याय दितले जाल्यार सरकारान कॅम्प्स घडोवन हाडले. आनी कॅम्प्स जे डेडिकेटेड जाल्यार 6 म्हयन्यांनी आमी एक तालुको कंप्लीट करतले. तुमचो डेडिकेटेड मामलेदार घालून जे फॉरेस्ट रायट्स म्हणून सरकार दिता त्या दिसांनी मुख्यमंत्री फॉरेस्ट रायट्स सर्टिफिकेट सगळ्यांक दिता
ते भशेन पेडण्या आमी टॅनन्सीचे रायट्स दिवपाक आनी तांकां हे 40% लोकांक मालकी हक्क दिवपाक हे कॅम्प्स डेडिकेटेड कॅम्प्स दिवचे पडटले. हो हांव डिमांड असेंब्लीन घालतलो. लँड युजराक रिजर्वेशन आसचें मिलिटरीनी हावजींग बोर्डाच्या प्लॉटांनी वो जंय सरकाराचो फायदो जावंक शकता अशें हातून लँड युजराक प्रायोरिटी दिवची, प्राधान्य दिवचें. हो हे मताचो आमी आसा. ताचेर पॉलिसी करून सरकारा फुडें हेच असेंब्लीन घालता, इश्यूय रेज करता. सरकार जर करना लास्ट फायनली कितें म्हणटा की हे सगळ्या इश्यूज आसात हाचें सोल्युशन काडपाक सरकार आसा. ओपोजिशनाक चड लोक नात. तुमच्या आमदाराक तुमी मत मागिल्लें ओपोजिशन, पूण तो आज सरकार पक्षांत आशिल्ले भशेन आसा. सो तो सरकार पक्षांत आशिल्ल्या नात्यान तो कितले इश्यूज रेज करूंक शकतलो हाचेर प्रश्न येता. म्हणून आमचे असले मनीस हांगा आयले हे इश्यूज रेज करपाक. आनी हे इश्यूज रेज करतना गोंयचे खातीर एक ऑल्टरनेटीव विजन तयार आसपाक जाय. फाल्यां जर आमी मतां आमकां मागूंक आयले जाल्यार आमी तुमचे खातीर कितें करतले आनी खंयचे कायद्यान ते बसून करतले, नाजाल्यार पडटले रडगाले तुमचे फुडें हाडटले. कित्याक ते कायद्यान बसता, कायद्यान बसना न्ही, कायद्यान कशें बसूंक शकता हें सांगून तुमचे मतां आमी घेतले. फोटो न्ही, हो कोणाचो मदींचो फोटोग्राफ दाखोवप न्ही, हें करपा खातीर आमी हांगा आयिल्ले आहा. हांव पेडणेचे लोक मातशें तुमी चड तुमचो देशा खातीर प्रेम दाखयलो, तुमी जमनी जिली दिल्यो आनी तें तुमकां शेकलें, तें तुमकां बुजिल्लें आहा. पूण पेडणेकार म्हणटा तो एक जागृत गोंयकार. जागृत गोंयकार म्हूण कित्याक दिसता? कित्याक ज्या BJP सरकारान तुमचेर अन्याय केला ताच्या विरोधानूच तुमी मतां मारल्या आनी जिकिल्ले ते मनीस सरकाराच्या सायडीन वता जाल्यार तुमची चूक ना, लोकांची चूक हातून कांय ना. सो लोकांक न्याय दिवपा खातीर आमी हांगा आयिल्ले आसा. आज म्हाका चड उलोवपाचें ना, भाशण दिवपाचें ना. हांव फक्त सारांश इतलें करता की लोकांचे इश्यूज आमी आयकतले. मेन 4 इश्यूज आहा, उरले जे एक टायम सांगता ते इश्यूज हांव काडटा. हांवें नांव बरोवलेलीं आहा आनी ग्रूप करतात. जेन्ना इश्यू रेज जातलो, जे कितें ताका एश्युरन्स मेळटलें हें सगळें तुमचे कडेन पावतलें पर्सनली, एक मोबायलाचेर नंबराचेर पावतलें. कोण कोणाक धमकी दिता आनी कितें दिता ही धमक्यान तुमकां चड भीक घालपाची गरज ना. कित्याक फायनली इश्यूज तुमचे आहा, इश्यू म्हजे ना. हांवें आतां पेडण्या भाट घेवंक ना आनी ते भाटाचो सेटलमेंट करपाक हांव तुमचे कडेन वचूंक ना. हांव पेडण्या पर्सनली उबो रावपाचो ना. हांव पेडणेच्या लोकांचे म्हणल्यार पेडणेच्या तालुक्याच्या लोकांचे इश्यूज आयकून हांगा आयिल्लो आहा आनी हे इश्यूज आयकून तुमचे खातीर जोडपाक ट्राय करता. आतां ओपोजिशनाची कितें परिस्थिती आहा, आमी कितले कमी पडटा हें सगळें तुमकां खबर आहा. त्या व्याख्यानांत तुमकां दिना. पूण प्रयत्न करप, प्रयत्न करचे पयलीं आपल्याक ज्ञान आसपाक जाय आपूण कितें उलयता तें फर्स्ट हँड तुमचे कडेन आयकून घेवप हें म्हजें कर्तव्य जाता. आनी ताचे खातीर हांव तें करपाक आज हांगा आयलो. तुमी बरो प्रतिसाद दिलो, सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां उतर दिता की हे इश्यूज जे काडल्या हे इश्यूज हांव रेज करतलो. हाचें सोल्युशन मेळपा खातीर सरकारा कडेन कोऑपरेशनूय करतलो. सरकारान करचें न्ही अशें मताचो हांव ना की सरकारान केलें ना मागीर आमी तुमचे कडेन मतां मागूंक येतलें अशें न्ही. जर तें जाता जाल्यार सरकारा कडेन कोऑपरेट करप आनी आतांच तें करून घेवप हे मताचो हांव पॉझिटीव मोबिलायजेशन करपाक हांगा आयिल्लो. फक्त नाकाखार नेगेटीव राजकारण करपाक आमी येवंक ना. सगळ्या कडेन कोऑपरेशन करूंक जाता. सर्वसामान्य पेडणेकाराचो इश्यू आनी हे इश्यूज सॉल्व करपाक आमी कन्सेन्सस बिल्डअप करपाक जाय आनी ते मताचो हांव आसा. सरकार जर करना जाल्यार मागीर सरकाराक धडो शिकोवचो पडटलो. तो टायम म्हणून येवंक ना तें उलोवपाचो. तो जेन्ना येतलो तेन्नाय हांव तुमचे कडेन येतलो. आतां हे इश्यूज आयकूंक आयले, बरो रिस्पॉन्स दिलो, सगळ्यांक देव बरें करूं दिता. आनीक अशेंच आमी संपर्क चालू दवरुया. पयलीं मॅपींग मात करचें पडटलें. हें मॅपींग हें एसेंब्लीचें सेशन सुरवात जावचे पयलीं आमी आयदर डिजिटली मॅप करूंक जाय, घरा पळोवन. तें म्हणजे काम खूब आहा जातलें, तें सारकें करचें पडटलें. कित्याक डायरेक्ट डॉक्युमेंट हातांत आसचो पडटलो की बाबा तुवें इतलें केलें, तुजो करपाक ही तयारी आहा जाल्यार इतल्या लोकांक न्याय मेळटा. सो हे फॅक्ट्स आनी फिगर्स हातांत आसचे पडटले. ते करपा खातीर थोडो त्रास, थोडो तोकस घेवचो पडटलो.